जेजू म्हज्या, तुजेर हांव पातयेतां. भोगसून म्हजी ही सगळीं पातकां. तुका हांव दवरतां, विचेव हांव करतां. सगळीं पातकां भोगसून मागतां. लुकाचें शुभ वर्तमान. दोनू सालदार आनी सगले तरेची पातकी मनशां जेजूक आयकूंक ताचेशी येतालीं आनी फारिजेव तशे दोन शास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस पातक्यांक बरे भाशेन घेता आनी ताचे बरोबर जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांच्या मदल्या धाकट्या बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मस्तें जिवीत जिवन तांणी आपले गिरेस्तकायेची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खर भूक पडली आनी तोय अडचणेक सांपडलो. तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतांत दुकरां चरोवंक धाडलो. आनी दुकरां खातात त्यो सांगो तरी खावन आपलें पोट भरूंक ताका कशी येताली, कित्याक कोण ताका जेवण कांयच दिनासलो. शेकी सोयरानार येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवन खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गार आनी तुजेर आड पातक केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुचुल्लें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताची उमे घेत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकराक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र वेगीचे वेगीं हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक व्हाणो घालात. गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जातात ती आयकली आनी एका चाकराक आपोवन कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सलामती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुलगुलीत पाडकुलो मारला. पूण तो जबर रागार जालो आनी परतीपालून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा बरोबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगूत दिलो नाय. पूण शिंदोल बायलां बरोबर आपलें दायज खावन ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाकटो मोटो पाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. तर हो तुजो भाव मेल्लो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. देवाचें उतर हें.